गव्हर्मेंटान ताका कांयच हेल्प करूंक ना. इतली वर्सां तो इतले आंतरराष्ट्रीय मळाचेर इज प्लेइंग एट अ इंटरनॅशनल लेवल. गव्हर्मेंटाक गोवा गव्हर्मेंटाक ताका कांयच हेल्प ना. But somebody else is recognizing his talent and somebody else is coming forward and adopting and mentoring him now. 13 sports person in the country, and in that is Yash Patte. We are really proud of this boy from Vasco da Gama. आणि आम्ही आवडता की हाच्या फुडाराक तो सिनियर लेवलाचेर सुद्दां शायन जावचो आनी ताणें नांव मेळोवचें म्हणून. स्पोर्ट्स म्हणल्यार म्हाका दिसना कितें सरकाराचो कोणाक असो बरोसो आदर असो मेळ्ळा म्हणून. आदार मेळ्ळा स्पोर्ट्सान थोड्यांकच. जशें फाटीं 3 करोड दिवन 3.5 काय 3 लाख 3 करोड 60 लाख म्हणटात कोण तरी एकाच क्लबाक दिल्ले आनी कोणाक दिल्ले. पूण तातूंत भितर एक गोंयकार, एक कॉमन मॅन यश फडते हो स्पोर्ट्स स्क्वॉश खेळटा आनी ज्युनियर लेवलाचेर ताणें खूब आपलें नांव कमयल्लें आसा. काल ताका इंडियन फेडरेशन ऑफ स्पोर्ट्स आनी गेमींग ह्या संस्थेन आख्ख्या भारतांत भितर 13 स्टार्स ऑफ टुमोरो 13 स्टार्स ऑफ टुमोरो हॅव बीन सिलेक्टेड बाय दीस ऑर्गनायझेशन. आनी सिलेक्ट करपी कोण तातूंत भितर यश फडते आसा आनी सिलेक्ट करपी पळय हे नामनेचे स्पोर्ट्समॅन राहुल द्रविड आनीक अभिनव बिंद्रा आनीक पुलेला गोपीचंद हाणें 13 जाणांक जे सिलेक्ट केल्या तातूंत भितर आमचो गोंयचो यश फडते आसा. ताचें आमी अभिनंदन करता आनी आमी मागता की एक बरी स्पोर्ट्स पॉलिसी येवपाक जाय. आमी फाटीं आयकताले रमेश तवडकर आसतना सुद्दां स्पोर्ट्स यूथ आनी स्पोर्ट्स पॉलिसी म्हणून भायर काडपाची आसली. ताजे उपरांत तरी कांयच जावंक ना. पूण एक प्रायवेट संस्थेन ताका एप्रिशिएट करप यश फडटेक ही खरेंच एक बरी गोश्ट जावन आसा आनी आम आदमी पार्टी ताचें अभिनंदन करता.